नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार. नियती, निसर्ग, देव हो सदांच परिक्षा घेत आसता आनी ह्या परिक्षेंतल्यान निसर्ग हो आपलो न्याय दीत आसता. ही परिक्षा केन्ना सुरू आसता हें तुमकां आमकां कळना, पुणून ह्या परिक्षेचो निकाल जो आसता तो निकाल हो खूब म्हत्वाचो आसता आनी त्या खातीर प्रत्येक गजाली कडेन, प्रत्येक घडणुकी कडेन आमी बारीकसाणीन विचार करपाक जाय. कारापुरा हांगासर जें आंदोलन सुरू आसा, ह्या आंदोलनाक आतां 13 जुलय ह्या दिसा 100 दीस पुराय जातात. गोंयकारांक कारापुराच्या आंदोलना विशीं नव्यान सांगपाची गरज ना. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की ह्या कारापूर सरवण पंचायती भितर आनी कारापूर गांवा भितर हाऊस ऑफ अभिनंदन लोढा ह्या कंपनीचो एक व्हडलो प्रोजेक्ट येवपाचो आसा, स्टार्ट प्रोजेक्ट. आनी ह्या प्रोजेक्टा खातीर TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणे हांणी आपली जमीन ह्या कंपनीक विकलेली आसा. ऑलमोस्ट 4 ते 4.5 लाख स्क्वेअर मिटर जमनीत हो प्रोजेक्ट येवपाचो आसा. आतां हो प्रोजेक्ट सरकारान मान्य करताना, परमिशन दिताना त्या गांवांतल्या लोकांक विश्वासान घेवंक ना. पंचायती भितर फक्त प्लॉटिंगे खातीर परमिशन त्या प्रोजेक्टा खातीर मेळ्ळा. पुणून येद्या व्हडल्या प्रमाणांत जेन्ना स्टार्ड अशा पद्दतीन पंचतारांकीत अशा पद्दतीन जेन्ना प्रोजेक्ट येता, त्या प्रोजेक्टाचो स्वाभावीकपणान बरे वायट परिणाम हे त्या गांवाचेर पडटलेच. म्हणटकूच पयली गजाल म्हणटात ती त्या प्रोजेक्टाच्या विशयी एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट स्टडी जावंक ना. ह्या स्टडीची सूट त्या प्रोजेक्ट कंपोनंटाक, त्या पर्यावरण अभ्यास कमिटी जी आसा तांणी दिली. त्या भायर सोशल इम्पॅक्ट असेसमेंटूय ह्या प्रोजेक्टाचो जावंक ना. खरें म्हटल्यार सरकारचे जे प्रोजेक्ट आसात त्या प्रोजेक्टा खातीर सरकारान सोशल इम्पॅक्ट असेसमेंट कंपल्सरी अशा पद्दतीन केल्लें आसा. जेन्ना जेन्ना सरकार सरकारी प्रोजेक्टा खातीर खंय तरी जमीन घेता, त्या जमिनी संपादनाच्या संदर्भांत सोशल इम्पॅक्ट असेसमेंट स्टडी कंपल्सरी असो कायदो सरकारान तयार केल्लो आसा. पुणून हांगासर प्रायवेट सेक्टरान कितल्याय लाखाच्या स्क्वेअर मिटर जमनीत कसलोय प्रोजेक्ट जर येत जाल्यार ताका सोशल इम्पॅक्ट असेसमेंट स्टडीची तरतूद ना. हो फरक कित्याक? हो प्रश्न स्वाभावीकपणान आसा. आतां कारापूरचो जो विशय आसा, जें आंदोलन सुरू आसा, त्या कारापूरच्या गांवांतल्या लोकांक खरें म्हटल्यार आमी सॅल्यूट करपाक जाय. कारण फाटलीं आयज 97वो दीस त्या आंदोलनाचो आनी 13 तारखेक 100 दीस ह्या आंदोलनाक पुराय जातात. जाल्यार ह्या 100 दिसान आमकां ह्या आंदोलनाच्या निमतान कितें कितें पळोवपाक मेळ्ळें. एक गजाल बरी की आपलो गांव, आपलो वाठार, आपली शेतां, भाटां, आपले दोंगर, न्हंयो हें वाटोवपा खातीर कशा तरेन लोक जिद्दीन झगडपाक शकतात हें कारापूरच्या लोकांनी सिद्ध करून दाखयल्लें आसा. आतां कारापूरकार कित्याक आंदोलन करतात? तर जो प्रोजेक्ट त्या गांवांत येवपाचो आसा, त्या प्रोजेक्टाचे जे परिणाम संभावीत प्रोबेबल जे इम्पॅक्ट त्या गांवाचेर जावपाचो आसा ताचो कसलोच अभ्यास हो जावंक ना. आनी त्या लोकांक दिसता की हो प्रोजेक्ट जर तांच्या गांवांत येत जाल्यार तांच्या फुडल्या पिळगे खातीर हो धोको थारपाक शकता. आनी गांवाचें अस्तित्व, गांवाची संस्कृताय, गांवाचें वेगळेपण, गांवाचें पर्यावरण आनी त्या गांवांतल्या लोकांक जगपा खातीर ज्यो ज्यो म्हत्वाच्यो गजाली जाय त्या सगळ्या गजालींचेर ह्या प्रोजेक्टाचो इम्पॅक्ट जातलो. म्हणटकूच कारापूरच्या गांवांतल्या भुरग्यांचो फुडार कितें असो प्रश्न त्या लोकांक पडला आनी त्याच प्रश्नांतल्यान तांणी हें आंदोलन सुरू केलां. आतां कारापूर सरवण ही एक पंचायत, पुणून ह्या कारापूरकारांच्या ह्या आंदोलनाक कांय प्रमाणान सरवणकारांनी पाठिंबो दिला ही गजाल खरी आसात. पुणून ज्या आत्मीयतेन सरवणकारांनी ह्या आंदोलनात वांटो घेवंक जावो आसलो तें आमकां त्या आंदोलनात पळोवपाक मेळना. म्हटल्यार कारापुराक तेंको नासलेलो सरवण गांव होवूय गांव त्या कारापूरच्या लोकांच्या सपोर्टाक त्या जिद्दीन आनी त्या प्रामाणिकतेत वांटेकार जाल्लो आमकां पळोवपाक मेळना.
आता शेजारचोच गांव जर अशा तरेन वागपाक लागलो जाल्यार मागीर हेर गांवां कडल्यान सपोर्ट मेळटलो अशी अपेक्षा कशी करूं येता. तरी पूण ह्या 97 दिसान गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्या लोकांनी, सोशल एक्टिविस्टांनी आपापल्या परीन ह्या आंदोलनाक तेंको दिलो. पुणून दुर्दैवाची गजाल, फाटले 97 दीस 97 डेज हें आंदोलन सुरू आसा, जाल्यार ह्या आंदोलनाक सरकार पक्षांतल्या एक्याय मंत्री आमदारान थंय भेट दिवंक ना, नाजाल्यार त्या लोकांची वचून विचारपूस करूंक ना, त्या लोकां कडेन चर्चा करून, मध्यस्थी करून सरकारा मार्फत तांचो विशय सुटावो जाव येता काय कितें हाच्या खातीरूय प्रयत्न जाल्ले आमकां पळोवपाक मेळना. कारापूर सरवण ही पंचायत मये मतदारसंघान येता आनी मये मतदारसंघाचे आमदार हे प्रेमेंद्र शेट आसात. सरकारच्या दबावा सकयल तांणी ह्या आंदोलनकांची भेट घेवंक ना. खरें म्हटल्यार ते ह्या वाठाराचे लोकप्रतिनिधी आनी कारापूरचे लोक जे आंदोलनाक बसल्यात तातूंत मुखेलपणान चडशे लोक हे भाजपाकूच मतदान करपी लोक. इतले जावनूय बीन आयज त्या जाग्याचेर आमदारान पांय दवरूंक ना हें कितें दर्शयता? म्हटल्यार आमदार लोकांचो काय आमदार आपल्या पक्षाचो हाचो विचार आमदारान करपाक जाय. एक गजाल खरी की आमदार प्रेमेंद्र शेट हेवूय बहुजन समाजाचे एक प्रतिनिधी, एक सामान्य मनीस म्हणटकूच ते आपल्या पक्षाक चॅलेंज करपाक शकनात आनी धाडस जर केलें जाल्यार तांचोच पक्ष तांकां फोंडान घालतलो हेवूय ते वळखतात. दुसरी गजाल, ह्या प्रोजेक्टा खातीर जी जमीन त्या कंपनीन विकत घेतल्या ती जमीन ही विश्वजीत राणे हांची जमीन म्हणटकूच त्या आंदोलकांक सपोर्ट करप नाजाल्यार त्या आंदोलकां कडेन वचप हाचो थेट परिणाम, ताचो थेट अर्थ विश्वजीत राणे हांच्या कडेन शत्रुत्व पत्करप, जें आमदार प्रेमेंद्र शेट हांकां कसल्याच पद्दतीन परवडपाचें ना आनी म्हणूनच ते आंदोलनाच्या जाग्यार येवपाक शकूंक ना. आता ही गजाल जाली सत्ताधारी पक्षाची, पुणून विरोधकाची कितें वेगळी बाजू आसा काय कितें? जेमतेम 7 विरोधी आमदार, तातूंतले 2 आमदार हे अजूनय आंदोलना कडेन पावूंक ना. घडये ते पावोवंक ना हाची कारणां वेगवेगळी आसूं येत, पुणून ते कित्याक पावोवंक ना हें सुद्दां जरी तांणी त्या आंदोलकांक जर स्पश्ट केल्लें जाल्यार मागीर दुबाव येवपा सारके विशय हे उपस्थित जावपाची शक्यताच नसली. तरी पूण 2 विरोधी आमदार हे अजूनय कारापुरा पावोंक ना हें तितलेंच खरें. आतां 100 दीस ह्या आंदोलनाक पुराय जावनूय बीन जर राज्य सरकार ह्या आंदोलकांची दखल घेना जाल्यार ह्या आंदोलनाचो विशय हो आवाज हो केंद्र सरकारा कडेन पावोवपाक लागून आतां कारापूरकारांनी 100 दीस पुराय जाता त्या निमतान 13 जुलय ह्या दिसा दिल्लीत जंतर मंतर हांगासर एक दीस आंदोलन करपाचो निर्णय घेतला आनी हे आंदोलक हे दिल्लीत जंतर मंतर मैदानाचेर वयतले आनी आपलो हो विशय मांडटले. राज्य सरकार काय आपल्या लोकांचें म्हणणें आयकपाक तयार ना म्हणटकूच आतां तांकां केंद्र सरकार कडेन आपलो हो विशय व्हरपाची एक इत्सा तयार जाल्या आनी त्याच इत्सेंतल्यान ते दिल्लीक वचपाचे आसात. आतां दिल्लीक वचपी कारापूरकारांक सपोर्ट दिवपाक लागून इनाफ इज इनाफ गोवा मुवमेंटान त्याच दिसा म्हटल्यार 13 जुलय ह्या दिसा पुराय गोंयकारांक आव्हान केलां, अपील केलां की कारापूरकारांक मॉरल सपोर्ट दिवपाक लागून आनी कारापूरकारांच्या फाटल्यान उबे रावपाक लागून 13 जुलय ह्या दिसा सगळ्या गोंयकारांनी आझाद मैदानाचेर सांजेच्या 5 वरांचेर एकठांय जावचे आनी कारापूरकारांक दाखोवन दिवचें की तुमी एकटे ना, अख्खें गोंय तुमच्या वांगडा आसा, अख्खें गोंय तुमच्या वांगडा उबें आसा. हो एक नैतीक, एक मॉरल सपोर्ट तांकां मेळचो ह्या नदरेंतल्यान इनाफ इज इनाफ ह्या मुवमेंटान हो उलो मारला. खरें म्हटल्यार गोंय हें आमचें खूब ल्हान. पोर्तुगीजांनी 451 वर्सां ह्या गोंयच्या वेगवेगळ्या भागाचेर आपली सत्ता गाजयली. त्या पयलीं कितल्योश्योच राजवटी येवन गेल्यो आनी इतलें जावनूय बीन 451 वर्सां पोर्तुगीजांनी राजवट आसुनूय बीन
गोंयकारपण हें तिगोवन उरलें. पुणून गोंय लिबरेट जाल्या उपरांत आतां ऑलमोस्ट 64 वर्सां पुराय जालीं. 65वें वर्स पुराय जावपाच्या 65 वर्सां. जाल्यार ह्या 65 वर्सान आयज गोंया मुखार आपल्या अस्तित्वाचो प्रश्न कित्याक निर्माण जालो? कित्याक लागून आमकां गोंयकारांक दिसता की आमी गोंयकार हे काबार जायत आसात? म्हटल्यार लिबरेट जाल्या उपरांत कोणाचें आक्रमण ह्या गोंयचेर जालें? आतां आक्रमण जर आमी म्हणटले जाल्यार आमचें संविधान, आमचें कॉन्स्टिट्यूशन देशांतल्या खंयच्याय राज्यांतल्या लोकांक खंयच्याय राज्यांत वचून रावपाचो, धंदो वेवसाय करपाचो अधिकार दिता. हाच्या बद्दल कोणाकूच दुमत ना. पुणून आमचो भारत हो फेडरल सिस्टम, संघ राज्य, आनी ह्या संघ राज्या भितर दर एका राज्याक आपली भाशा, आपली संस्कृताय, आपलें वेगळेपण जपपाचो अधिकार आसा. अशें जर आसत जाल्यार आमची भाशा, आमची संस्कृताय, आमचें वेगळेपण ह्या सगळ्या गजालीचेर हावळ जेन्ना येवपाक शकता अशें आमकां दिसता, जाल्यार अशा वेळार आमचें गोंय आमकां राखपाक जाय अशें म्हणप हें संविधानाच्या विरोधांत थारता काय कितें? हांगासर कोणूय येवपाक शकतात, कोणूय वेवसाय करपाक शकतात हें जितलें खरें, तितलेंच हांगासरल्या लोकांक आपलें वेगळेपण सांबाळून दवरपाचोय अधिकार आसा. त्या नदरेंतल्यान कायदेय आसात. पूण ह्या कायद्यांचें पालन करपी सरकार, ज्या सरकाराक आमीच वेंचून हाडटात, तें जर सरकार भ्रश्ट जालें, तें जर सरकार ह्या व्हडल्या व्हडल्या लोकांच्या पयशांक बळी पडलें आनी हेंच सरकार ह्या लोकां कडेन संगनमत करून आमच्या गोंयाक जर अशा पद्दतीन विकपाक लागले, जाल्यार मागीर ताका जबाबदार कोण? ताका जबाबदार आमीच निवडून दिल्ले आमचे लोकप्रतिनिधी. म्हणटकूच आमी जर तांकां निवडून दिल्या जाल्यार तांकां सरकार चलोवपाचो अधिकार प्राप्त जाला आनी ते सरकार चलयतात. म्हणटकूच हांगासर मुखेलपणान आमचे दुस्मान हे ह्या गोंया भायले लोक न्हू, तर आमचे दुस्मान हे आमीच वेंचून दिल्लेले आमचेच लोकप्रतिनिधी, जांच्या हातान आमचो फुडार आसा, तेच आपल्या स्वार्था खातीर, पयशा खातीर अशा तरेन आमच्याच गोंयांक लुबाडपाचें, लुटपाचें आयज काम करतात. जाल्यार पयलीं आमी कोणाक जाग्यार हाडपाक जाय? जाल्यार पयलीं आमी ह्या आमच्या लोकप्रतिनिधींक जाग्यार हाडपाक जाय. आमी बेठेच ह्या भायल्या लोकांच्या नांवान कितकेय शंख फुकले आनी तांच्या नांवान कितलीं आंदोलनां केलीं जाल्यार ताचो कांयच उपेग ना. आमकां आंदोलन करचें पडटलें आमच्याच लोकप्रतिनिधींच्या विरोधांत, आमच्याच सरकाराच्या विरोधांत, जो सरकार आमच्या हिता कडेन तडजोड करता, ह्या गोंया कडेन तडजोड करता आनी गोंय सांबाळपाच्या नदरेंतल्यान ज्यो गजाली जावपाक जाय त्यो गजाली करिनासतना गोंय फोंडान घालपाक लागून ते प्रयत्न करतात अशें दुर्दैवान म्हणचें पडटा. आतां 100 दीस जेन्ना कारापूरच्या ह्या लोकांच्या आंदोलनाक पुराय जातात तेन्ना आमी गोंयकार कितें करतात? ह्या आंदोलनान एसटी लोक आसात, ह्या आंदोलनान ओबीसी लोक आसात, जाल्यार एसटी ओबीसी ह्या समाजाच्यो ज्यो वेगवेगळ्यो संघटना आसात, नो डावट कांय संघटनांनी कारापूरच्या लोकांक आपलो पाठिंबो दिला, पुणून जे लोकप्रतिनिधी ह्या समाजाचें प्रतिनिधित्व करतात ते एसटी समाजाचे लोकप्रतिनिधी कारापूरवाल्यांक कित्याक मेळोंक ना? त्या ओबीसी समाजाचे लोकप्रतिनिधी, सरकार पक्षाचे लोक हे कारापूरच्या ह्या लोकांक वचोन तांणी कित्याक चर्चा करूंक ना? म्हणटकूच समाज आनी बाकीच्यो सगळ्यो ह्यो गजाली ह्यो फक्त राजकारणा खातीरूच आसतात काय कितें? ते लोकांक सपोर्ट करपाक नसतात काय कितें? आतां 100 दीस जेन्ना पुराय जातात एका गांवच्या आंदोलनाक, ते गांवचें अस्तित्व, आपलो गांव सांबाळपाक लागून हे लोक आंदोलन करतात, जाल्यार ताची दखल गोंयकार म्हणून आमी कितली घेतली? खरें म्हटल्यार पेडणे ते काणकोण मेरेन जो नीज गोंयकार ह्या गोंयान आसा, जाका दिसता आमचें गोंय हें आमी सांबाळपाक जाय, आमचें गोंय हें फुडल्या पिळगे खातीर टिकपाक जाय, जाल्यार त्या लोकांनी फावो तसो सपोर्ट ह्या कारापूरच्या आंदोलनाक दिलो काय कितें? आनी तो जर दिल्लो जाल्यार त्या सपोर्टा फुड्यान, त्या लोकांच्या सपोर्टा फुड्यान ह्या सरकाराक अशा तरेन ह्या विशया कडेन नजर आड करपाचें धाडस जातलें आसलें काय कितें?
नो डाऊट प्रत्येक जाण विचार करता की आम्ही जेन्ना संकटान असले तेन्ना आमच्या मदतीक कोण येयल्ले. पेडण्या मोपा एअरपोर्टाच्या संदर्भात आंदोलन जाल्लें, लिंक रोडाच्या संदर्भात आंदोलन जालें, कितलीशींच आंदोलनां जालीं. त्या वेळार कितले लोक तांच्या मदतीक धांवून येयले. तशेंच वेगवेगळ्या वाठारांनी आंदोलनां जालीं, त्या वेळार बाकीच्या गोंयकारांनी तांकां कितलो सपोर्ट केलो. जाल्यार मागीर कारापूरच्या लोकांक आमी कित्याक सपोर्ट करचो असो विचार जर गोंयकार करपाक लागलो जाल्यार म्हाका दिसता आमी आमच्या विचाराची मर्यादा ही खूब बारीक करतात. आमी पयलींच ल्हान आनी तातूंत अशा विचारान जर आमी एकामेका कडेन जर अशे संबंद दवरपाक लागले आनी एकामेका कडेन अशा नदरेन जर पळोवपाक लागले जाल्यार आमचें गोंय साल्वार करप कोणी आनी आमचें गोंय साल्वार जातलें कशें हो मुखेल प्रस्न हो हांगासर आसा. आतां हें सगळें इतलें घडटा आसतना पयर एक दुर्दैवी अशी घटना घडली. ही दुर्दैवी घटना कितें तर सद्या आषाढी एकादशीचो हे दीस आनी आषाढी एकादशीक तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की पंढरपुरा वारी वयता आनी ह्या वारेंत कितलेशेच विठ्ठलाचे भक्त हे वांटेकार जातात. ह्या राजकारणांनी सद्या ह्या आषाढी एकादशी आनी ह्या वारयेचे सगळें सुत्रां आपल्या हातांत घेवन हातांत टाळ घेवन आनी गळ्यांत ती विणा बांदून कशा पद्दतीन आयज ह्या वारकरी संप्रदाय आनी ह्या वारकरीच्या ह्या यात्रेचें राजकारण चल्लां हें नव्यान सांगपाची गरज ना. कारापुरकार थंय 97 दीस ज्या कंपनीच्या विरोधात आंदोलन करतात त्याच कंपनी कडल्यान स्पॉन्सरशीप घेवन त्याच कारापूरच्या शेजारच्या सरवण गांवांतले वारकरी हे आपली वारी व्हरपाच्या तयारीत आसात. त्या गाडयेचो एक फोटो सोशल मिडियाचेर व्हायरल जालो आनी खूब वायट दिसलें की असो विचार सुद्दां हे लोक कसो करपाक शकतात. आनी तातूंत हे वारकरी जे देवाक मानतात आनी विठ्ठलाचे भक्त. विठ्ठलान आमकां कितें शिकयलें? विठ्ठल हो श्रीमंताचो देव न्हू, विठ्ठल हो गोर गरीब शेतकरी सामान्यांतल्या सामान्य मनशाचो देव. आनी ह्याच विठ्ठलाची महती आमच्या सगळ्या संतांनी आपल्या संत साहित्यांतल्यान अभंगांतल्यान आमकां सांगल्या. इतलें जावनूय बीन आयज आमी लोक हे कितले आंधळे जाल्या सुवार्थान तेच आमकां कळना. म्हटल्यार ज्या कंपनीच्या विरोधान ते कारापूरच्यो बायल्यो भुरगीं जाणटे तरणाटे जे फाटले 97 दीस थंय रडटात जाल्यार त्याच कंपनी कडल्यान स्पॉन्सरशीप घेवन आपली वारी काडपाक लागून जी गाडी लागता ती गाडी घेवपाचे विचार हो ह्या सरवणच्या वारकरी संप्रदायांतल्या लोकांक जावपाकूच कसो शकता असो प्रश्न आमकां हो पडला. आतां ताणीच विचार करचो की ताणी जी कृती केल्या ती बरोबर काय चुकीची. वारे खातीर मदत घेवप कोणाची हातूंत कांयच वायट ना, पूण कोणा कडल्यान मदत घेवप आनी मदत देणाराचो हेतू कितें आसा हाचेरूय मात तरी विचार जावंक जाय काय नाका. ही वारीची परंपरा शेकड्यांनी वर्सां पयलींची. भक्तां कडेन कांयच नासतना भक्त वारी करतात आनी विठ्ठल तांकां तारतालो असो इतिहास आमी वाचलेलो आसा. आनी आयज त्या वारयेच्या निमतान ज्या पद्दतीन राजकारणी जे भ्रश्टाचारांतल्यान पयसो कमयतात तो पयसो ह्या वारकऱ्यांचेर खर्च करतात आनी सरकारानूय आतां येवजण तयार केल्या, सरकारूय तांकां अर्थसहाय्य करता. ह्यो सगळ्यो गजाली कित्याक? ह्यो नितळ भक्तीन केल्ल्यो गजाली काय राजकीय स्वार्थान केल्ल्या उद्योगाच्या आपल्या स्वार्थान केल्ल्यो गजाली हें आमी जर वळखनात जाल्यार मागीर ती भक्ती विठ्ठलाच्या पांया कडेन पावन जातली काय कितें? अशा तरेन ह्या राजकारण्या कडल्यान जाणी भ्रश्टाचारांतल्यान पयसो कमयला आनी त्या पयशांतल्यान मदत केल्या ती मदत घेवन विठ्ठलाच्या दारांत वचपाचें धाडस आमचे वारकरी करपाक शकता काय कितें? आनी जर तुमी करपाक शकतात जाल्यार ती वारी ही पावन जातली काय कितें हाचोय म्हाका दिसता मातसो विचार करचो पडटलो. आमच्या संतांनी आमकां कितें शिकवण दिल्या? आमच्या संतांनी अंधश्रद्धे पासून आमकां पयस दवरपाक लागून आपल्या अभंगांतल्यान आमकां मंत्र दिल्लो आसा.
सुवार्थ आमी कसो कुशीक दवरपाक जाय, स्वाभिमान आमी कसो राखून दवरपाक जाय, आणि भक्ती ही नितळ, स्वच्छ, पवित्र आसची. त्या भक्तीन कसल्याच पद्दतीचो स्वार्थ आसपाक जायना हेवूय आमकां संतांनी सांगलेलें आसा. आणि इतलें जावनूय बीन आमी ह्या सगळ्या विचारांक गुणाळून आयज अशा पद्दतीन ह्या राजकारणाच्या तालाचेर जर नाचपाक लागले, ह्या अशा पद्दतीच्या ह्या व्हडल्या व्हडल्या उद्योजकांच्या तालाचेर जर नाचपाक लागले, जाल्यार मागीर त्या भक्तीक कितें अर्थ उरता. उद्योजक, बिझनसमॅन, रियल इस्टेटवाले, बिल्डर हे सगळे वायट असतात अशें मात्तूय आसपाक शकना. ह्या आमच्या राज्याच्या विकासात तांचेंय म्हत्वाचें योगदान आसा. पुणून विकास हो लोकांक विश्वासान घेवन जावचो. ज्या गांवांत येदो व्हडलो प्रोजेक्ट येता त्या गांवाच्या लोकसंख्येच्या दोबरात लोक हाडपाच्या संदर्भातलो हो प्रोजेक्ट येता, जाल्यार ह्या येद्या व्हडल्या प्रोजेक्टाच्या बाबतीत थंयसरल्या थळाव्या लोकांक विश्वासान घेवप हें चुकीचें काय कितें? थंयसरल्या थळाव्या लोकांक दिसप की बाबा ह्या विकासान आमच्याय मताचो आदर करचो, आमचेय विचार आयकून घेवचे, जाल्यार तुमचें आमी कांयच आयकचें ना, आमकां दिसता तें आमी करतले, अशा तरेन विकास जाता काय कितें? हाचोय म्हाका दिसता विचार आमकां करचो पडटलो. आमी गोंय खूब ल्हान आनी तातूंतल्या तेतून गोंयकार हे खूब कमी जायत आसात. एक तर गोंयकार गोंया भायर वयतात, नाजाल्यार देश सोडून वयतात, आनी गोंयान नोकरी, धंदो, वेवसाया खातीर भायले लोक येवन आयज गोंयान सेटल जायत आसात. तांकां सेटल जावपाचो पुराय अधिकार आसा. पुणून ह्या सगळ्या प्रक्रियेन जर आमचें राज्य, आमचो प्रदेश म्हणून आमचें जर मतूच उरचें ना, आमकां जर आमच्या राज्या बद्दल आनी आमच्या प्रदेशा बद्दल आमकां आमची भुमिकाच जर उरची ना, जाल्यार मागीर आमचें वेगळेपण उरतलें तें कितें? आनी त्या खातीर पेडणे ते काणकोण मेरेनच्या नीज गोंयकारांनी आतां ह्या कारापूरच्या आंदोलनाचो धडो घेवन बारीकसाणेन विचार करचो पडटलो. म्हाका कितें पडलां, म्हाका कितें मेळटलें, अशा पद्दतीन विचार करून जर आमी आमच्याच गोंयकारांक जर त्रासान पडटा आसतना जर तांकां मदतीचो हात दिवचे ना, तांकां आदार दिवचे ना, जाल्यार फुडें आमकां सांबाळपाक कोणूच आसचो ना. आनी एक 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 करून पेडणे ते काणकोण मेरेनचो गोंयकार हो काबार जातलो. आनी गोंयकार काबार जाल्या उपरांत ह्या गोंयचें अस्तित्व उरतलें, पूण त्या अस्तित्वान गोंयकार खंयच उरचो ना. ही इतली सादी गजाल जर आमकां गोंयकारांक जर कळना, जाल्यार म्हाका दिसता आमकां आनी कोण सांबाळपाक शकना. एक जुनी म्हण किंवा एक जुनें म्हणणें आसा. कोणी तरी म्हटलां, आतां कोणी तरी म्हटलां ह्या बाबतींत वेगवेगळ्या पुस्तकांनी वेगवेगळे संदर्भ आसात, सो ताचेर आमी वचचे न्हू. पुणून एका मनशान खूब पयलीं म्हणून दवरला की गोंयाक कोणीच ताब्यात घेवपाची गरज उरची ना, नाजाल्यार कोणूच गोंयचेर आक्रमण करपाची गरज उरची ना, कारण गोंय हें गोंयकारूच आपल्या स्वार्था खातीर सोंपयतलो आनी सोंपतलो. आयच्या घडयेक ज्या तरेन गोंयांत वेगवेगळ्यो गजाली सुरू आसात आनी आमी गोंयकार ज्या पद्दतीन वागतात तें जर पळयत, जाल्यार म्हाका दिसता ती भविश्यवाणी त्या वेळार ज्या कोणी केल्या ती खरी जावपाच्या दिकेन वाटचाल सुरू जाल्ली आसा. एक संद आमकां नक्कीच आसा. ही संद कितें तर आयज गरज आसा आमकां गोंयकारांची युनिटी दाखोवपाची. आनी ही युनिटी अशा तरेन दाखोवपाची की ह्या युनिटी मुखार खंयचोच सरकार आनी खंयचीच सत्ता ही तग धरपाची ना. जेन्ना गोंयकार एकठांय जातलो, एका निर्धारान, एका मतान, एका विचारान एकठांय जातलो आनी गोंयच्या बाबतीत कसल्याच पद्दतीची तडजोड हो मान्य करून घेवचो ना, तेन्नाच आमचें गोंय आमी सांबाळपाक शकता. ही संदी आमकां फावो जाल्ली आसा. म्हाका दिसता देवानूच आमकां ही संदी दिल्ली आसा आनी देव ह्या संदीच्या निमतान आमच्या गोंयकारांची परिक्षा घेता. कारापूरच्या ह्या आंदोलनाक 100 दीस पुराय जातात. ह्या निमतान 13 जुलय ह्या दिसा कारापूरचे कांय लोक हे दिल्लीत वचपाचे आसात. पुणून ह्याच कारापूरकारांक सपोर्ट करपाक लागून इनाफ इज इनाफ मुवमेंटान 13 जुलय ह्या दिसा आझाद मैदानाचेर सांजेच्या 5 वरांचेर गोंयकारांक उलो मारला. म्हाका दिसता गोंयकारांनी जर ह्या उल्याक साथ दिली आनी आझाद मैदानाचेर
आपली भरीव अशी उपस्थिती दाखोवन जर कारापूरच्या लोकांच्या फाटल्यान अख्खें गोंय आसा हे जर आमी दाखोवपाक जर यशस्वी थारले जाल्यार म्हाका दिसता गोंयच्या राजकारणाक आनी गोंयच्या फुडाराक एक वेगळी दिशा दाखोवपी ही घडणूक घडपाक शकता. घडये आमी जो विचार तुमच्या मुखार मांडटात तो विचार हो एक स्वप्न नाजाल्यार ही एक कल्पना आसपाक शकता आनी स्वप्न आनी कल्पना जर सत्यांत उतरतली जाल्यार ती प्रत्यक्षान घडपाची गरज आसता. गोंयकार आपली युनिटी दाखोवपाक शकतले काय कितें? गोंयकार आपली ताकद ह्या 13 तारखेक प्रूव करून अख्ख्या भारताक आपल्या युनिटीचें दर्शन घडयतले काय कितें? आनी जर खरेंच प्रत्येक गांवांतल्यान जर एक 25-25, 50-50 लोकूच जर भायर सरलो आनी आझाद मैदानाचेर एकठांय जावन कारापूरकारांच्या फाटल्यान उबो रावलो आनी गोंयच्या सरकाराक आनी देशांतल्या सरकाराकूय जर दाखोवन दिलें की गोंयच्या बाबतींत, गोंय राखपाच्या बाबतींत, गोंय सांबाळपाच्या बाबतींत गोंयकार एक आसा, जाल्यार म्हाका दिसता हो गोंयच्या फुडारा खातीर खूब महत्वाचो अशा पद्दतीचो क्षण थारपाक शकता. पुणून जर 13 जुलय ह्या दिसा त्या आझाद मैदानाचेर जो गोंयकार, जो लोक एकठांय येतलो त्या लोकांच्या संख्ये वयल्यान एक मेसेज डायरेक्टली इनडायरेक्टली वयतलो. आयदर गोवन्स आर अवेर अबाउट देअर फ्युचर, नाजाल्यार गोवन हो आपल्या भवितव्याच्या बाबतींत सिरियस ना, गोंयकारांच्या तकलेन भलतेंच कितें तरी चल्लां आनी असो जर मेसेज वचत जाल्यार मागीर जो जो कोण ह्या गोंयचेर हावळ जावपाक सोदता तांची ताकद वाडटली, तांचो मोराल वाडटलो आनी एक एक करून पेडणे ते काणकोण मेरेनचो गोंयकार हो काबार जायत रावतलो. इश्टानो, हो विचार आमी आमच्या माध्यमांतल्यान तुमच्या मुखार दवरतात. तुमकां हाचेर नेमकें कितें दिसता? गोंयच्या बाबतींत तुमी कितें विचार करतात? काबार जाला, आतां आमी गोंय सांबाळपाक शकना असो म्हणून निराशावादी जर आमी विचार करपाक लागत जाल्यार आमी आतांच हार मानली असो ताचो अर्थ जातलो. परिस्थिती बदलपाक वेळ लागना. परिस्थिती अजूनय आमच्या कंट्रोलान आसा आनी अजूनय ही परिस्थिती आमी सुदरोवपाक शकतात. पुणून त्याच्या खातीर दर एका गोंयकारान तो विचार करचो पडटलो. पण एकट्यानूच विचार करून तें चलचें ना. पेडणे ते काणकोण मेरेन सगळ्यांनी त्या संदर्भात विचार करचो पडटलो. पळयात, विचार करात आनी विचार करता आसतना एक लक्षांत दवरात, विचार करपाची ही आमकां निमणी संदी आसा. ह्याच्या फुडें ही आमकां संदी मेळटली काय मेळची ना हें आमी सांगपाक शकना. पुणून एक गजाल मात खरी की इतिहास नोंद करतलो की तुमी आमी आमचें गोंय सांबाळपाक फेलियर ठरले, अपयशी ठरले आनी हो ठपको, हो काळो डाग हो आमचेर कायम इतिहासान उरतलो. हो काळो डाग आमी लावन घेतले काय हो काळो डाग पुसून आमी स्वाभिमानी गोंयकार म्हणून इतिहासान आमची नोंद करतले हाचेर दर एका गोंयकारान निश्चितपणान विचार करचो. विचार करात गोंयकारांनो. देव बरें करूं.